खंय तरी ओपोजिशन तुमच्या मतदारसंघान येता आनी म्हणटा की आमदारान हाचें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक विजय सरदेसाय म्हणटा आज विजय सरदेसाय येवन हांव एक्चुअली म्हाका ह्या मतदारसंघात ना. हांव एक्चुअली केरळा म्हाका इलेक्शनाक घातला. ह्या दिसांनी हांव सारको ना आनी जेन्ना हो विशय जालो हांव नाशिल्लो. येतरी हो विशय म्हाका जेन्ना कळ्ळें हांवें पुलिसेक आनी सीएमाक सांगलें हेचे सोक्सपोस्ट काडून ताका सारकें करपाक जाय. तितून भितर कावन्सिलरूय पुलीस स्टेशनाक गेल्ले. हें न्ही की गोवा फॉरवर्डाचो येयलो ए आनी बी टीम म्हणटा. हांगा बी आनी टीम कोण ना, हिंगा सगळे एच टीम आहा आनी ए बीजेपीचो आमदार हांगा आसा तो बी टीम गोवा फॉरवर्डाचो आसतलो कोण तरी, तो आमचो न्ही. सो हांगा जी गोश्टी जाल्या रॉंग जाल्ल्यो आसा त्या भुरग्याक अरेस्ट केल्लो आसा. तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव रिक्वेस्ट करतलो जे कोण आतां ते पुलीस वासपूस काडटा तेणी येवन कंप्लेन करून जे तेजेर जावपाचे म्हणजे तेणें जे गोश्टी केल्या हे ताका एज पर कायदेशीर पुलीस करून ताका जी सेंटन्स जावपाची ही जावपाकूच जाय. ताका कोण प्रोटेक्ट करूं शकना. कोण बी टीम तो म्हणटा पळय विजय बी टीम प्रोटेक्ट करता ह्या विचार कोण बी टीम. भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान तो केन्ना नाशिल्लो, म्हजे फाटल्यान तोय नाशिल्लो. आनी आमी जेन्ना असल्यो गोश्टी इवन जर म्हज्या स्वताचो भाव जर केलो हांव ताका धिक्कारतलो. आमी असली गोश्टी करपाक फुडें करूंक दिना आनी कोणाक करपाक दिवचे ना. कुडचडेर आमचे शांत आसा. कुडचडेर आमकां ह्या लोकां वांगडा रावन हांगा डेव्हलपमेंट करपाक जाय. आमचे कुडचडे बरें जावपाक जाय आनी असले गोश्टी जे करता तेणी लोकांनी पयस करपाक जाय. आनी लोकांक हांव इतलें सांगता जे कोण हांगा काल म्हाजे टिका करपाक आज सकाळीं येयले हांव ताका टिकेक जबाबदारी दिना. लोकांचेर म्हजे विश्वास आसा. असली गोश्टी निलेश काब्राल केन्ना पॉलिटिक्सान पडला तेज्या खातीर. हांव जेन्ना 2007 2005 हांगा पडलो पॉलिटिक्सान हांव केन्ना चिंतूंक नासलें की हांव आमदार जातलो म्हूण. पूण पॉलिटिक्सान पडपाचें कारण तें जाल्लें आनी तसली गोश्टी कुडचड्याक कसोच करपाक दिवचो ना हें ठामपणान हांव तुका सांगूंक शकता. पूण विक्टीम जी आसा ती कशीच मुखार येवपाक सोदना. 3-4 दीस जाले तुमी विक्टिमाक कितें सांगपाक सोदता. विक्टीम हांव रिक्वेस्ट करता आनी म्हाका जर जेन्ना कळटलें विक्टीम अजून म्हाका कळूं ना हांव ताका पर्सनली वचून रिक्वेस्ट करतलो की ह्यो गोश्टी जाल्या आज तुमच्या भुरग्यां कडेन आमचीं भुरगीं आसा सगळ्याची भुरगीं आसा. अशी गोश्टी जावपाक जायना आनी ह्यो गोश्टी जर सिरियस आसा जाल्यार ह्यो गोश्टी जावपाक जायना आनी ताका सेंटन्स जावपाक जाय. आनी तांकां जर प्रोटेक्शन जाय जे मायनराक वा तेंचे फॅमिलीक तेची जबाबदारी हांव फूल घेतलो हें तांकां हांव सांगून दितलो अशें सांगपाचें म्हजें म्हत्वान आसतलें.